हांव उलयतां फक्त म्हाज्या मतदारसंघाचें। म्हाज्या मतदारसंघान आमी सगळ्यांनी फाटल्या दिसांनी जो जो पळय जागो वयतालो तांकां आमी आपोवन हाडलेले आसा। इवन PWDचे नॅशनल हायवेचे मनशांक इंजिनियरांक आमी आपोवन हाडलेले आसा। त्याच बरोबर जे पळय लोक आसलेले कंपाऊंड वयता जे आनी थोडे कितें जागो वयता तांकां आमी आपोवन हाडले तेंचे लिस्टूय म्हाजे कडेन आसा आनी तांकां आमी गव्हर्मेंट बरे पद्दतीन म्हणजे तांकां आमी पे करता। कारण आज गव्हर्मेंट कॉमर्शियल रेट तांकां दिता। पयलीं कशें जातालें एका टायमार आसलेले 4 रुपया 5 रुपयांनी 10 रुपयांनी तुजी जमीन घेता। आयज म्हाका 30,000 25,000 पर स्क्वेअर मिटरान आमचो गव्हर्मेंट डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी फारीक करता। नॅशनल हायवेचे जे गडकरी सराचे आमचे जे मनीस आसा ते आमी फाटल्या दिसांनी येवन तेंच्या फुड्यान तो आख्खो प्लॅन घातलो। व्हडलेशें आमकां कांयच डिफरन्स जायना कारण हें जावपाचो खूब गरजेचो। तूं डेक्कना कडल्यान जेन्ना तूं ओल्ड गोवा येता म्हणजे हांगासर पळय आमचे SFX बिल्डींग कडेन जेन्ना पळय तूं पावता जवळ जवळ तुका 45 मिनिट्स एक एकदां लागता। सो भुरग्यांक कामाक म्हणजे स्कुलाक वचपाक प्रॉब्लेम, जॉबाक वचपाक प्रॉब्लेम, ट्रॅफिकेन मानसीक त्रास तो पण हॉस्पिटलान एम्बुलन्स सगळे त्रास जातात। सो हो पर्याय आमकां फक्त एकूच जाता आमचो फ्लायओव्हर आनी तो जाता तितले बेगीन सुरू जातलो। ऑलरेडी काम तेंच्यांनी सुरू केल्लें आसा। जे पळय कितें वयता जागे वयता ते सगळे आमी कॉन्फिडन्सान घेवन तांकां आमी तेंचे कडेन चर्चा केल्ली आसा। हय 100%। फाटल्या दिसांनी आपयले आमचो रिचर्ड बाब तेजे बरोबर ते बाकीचे सगळे टीम आपयल्ले आनी तांकां आमी सगळ्यांक सांगलेले आसा। इवन आमचो बावतीश बाब आसा आमचो पंच आसा तेणी आपले मनशांक हाडलेले आमचो आख्खो प्लॅन घालून दाखयलेलो आसा। आनी कितें आसा जाल्यार आमी डिस्कस करतले जे पळय ताका कितें मेळोंक जाय ते सगळें मेळटलें।